legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet. Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day, and I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name, when my hands don't play the strings the same way, I know you will still love me the same. 'Cause honey, your soul could never grow old, it's evergreen. And baby, your smile's forever in my mind and memory. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways, and maybe it's all part of a plan. Well, I'll just keep on making the same mistakes, hoping that you'll understand. But baby, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are. So baby, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Oh darling, place your head on my beating heart. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are. Or maybe we found love right where we are. And we found love right where we are. पुत्राची पवित्र नावी आमेन. मोगाला बापा, आदाम आणि एवे मुखांत तुम्ही स्थापित केलं तो लग्न भांग लविट संगी जोडच्याक आज ह्या घरात जे सनबाई सरताना ते आलतारी बवरी कचे खातीर मागोवंक कुटुंबाची आमी जमो जाल्या. आमचेर
तशेंच ह्या कुटुंबाचेर आनी प्रत्येक जे सणाचेर तुजी आशिर्वादाचो वत आज तावन पोत ताणें जोडिल्लो लग्नाचो बेस लाविता संगी मोरा पर्यांत तिरसाणेन सांबाळून ताका सर्व कुटपेन तूं कर आज आमची जावची ती सर्व कार्य तुज्या हजरपणान तूं यशस्वी कर तशेंच पयले फावटी जेजू तूं आपल्या काळजान मुंड्या आनी वायना रुपार सेवको तयार जाल्ल्या लाडसाणाचेरय तुजी आशिर्वादाचो घाल ल्हान भुरगो तो वाडोन येता आसतना जेजूच्या मेटांनी चलोवन एक बरो फुडार ताका फावो जावन ही सर्व मागणी आमी तुका भेटयता क्रिस्तांव आमच्या सुम्या मार्फत आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज सांबाळ्यो तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो चडसो तो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या आमकां शिकाव तशेंच आमची पातकां बस आनी आमकां नाड्यान पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू भगिनी मरिये देवाची माये आमकां पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे घडये आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र एक आमचे बापा एक नमान मरिये एक महिमा बापा ह्या कुटुंबांतल्या सरिल्ल्या सण्या बसोत प्रत्येक सांव जे सणाच्या बापायक आनी आजये बसोत आमी मागता आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरदार जाता तशीच संवसारांत आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या आमकां शिकाव तशेंच आमची पातकां बस आनी आमकां नाड्यान पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र ससनाचो विशय दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संकतलो हांव गायनांनी एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा मुजे थंय ताचेर संगी आसतना कसली मिलन मोकाना एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा मुजे थंय ताचेर संगी आसतना कुण म्हाका भोगाना जिणेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संकतलो हांव गायनांनी मोगाळ तुज्या सोरे बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now
Jesus we call. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessings, showers of blessings we need. Bapa Dewa Putra Dewa Spirit Santa Kurpecha Disayas Maradawo. Ove Santa Kurpecha Disayas Maradawo. Yalla Dewa Kasli Tuji Shewa Besamdi Dewa Ya Isada. Ove Seva Besamdi Dewa Ya Isada. Gawila Dewa Kasli Tuji Shewa Besamdi Dewa Ya Isada. Ove Seva Besamdi Dewa Ya Isada. Sadutsuanna do Rila Tatal Motema Advantu Isman Sadabo. When the rain is blowing in your face and the whole world is on your case, I could offer you a warm embrace to make you feel my love. When the evening shadows and the stars appear and there's no one there to dry your tears, I will hold you for a million years to make you feel my love. I know you haven't made your mind up yet, but I will never do you wrong. I've known it from the moment that we met, no doubt in my mind where you belong. I'd go hungry, I'd go black and blue, I'd go crawling down the avenue. No, there's nothing that I wouldn't do to make you feel my love. The storms are raging on the rolling sea, and on the highway of regret, the winds of change are blowing wide and free. You ain't seen nothing like me. I can make you happy, make your dreams come true. Nothing that I wouldn't do. Go to the ends of the earth for you, to make you feel my love, to make you feel my love. जनों, ह्या कुटुंबाचो सादो जावन आसचे
फ्लाविटा लग्ना बेस स्वीकार करून देव तेंपलाक वेच्या खातीर हांगासर आयते जाला. कुटुंबाची शारोतीण मोरी मायेची ससाय आमी मागया आनी त्या खातीर मोरये क्रिस्तांव माये म्हणलें गीत आमी गावया. मोरये क्रिस्तांव माये तू आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सरशी वेदना अनवारान सुखा दुखां माय तुजो आदार मागता वेदना अनवारान सुखा दुखां माय तुजो आदार मागता. सर्गीच्या बापा तूं जावन आसाय मोगाचे आकटे. मोगान तुवें मनशाक रचलोय आनी हो मोग कुटुंबा रुपार जारी जाय म्हूण आदामाक आनी एवेक तुवें लागीं हाडले. आज फ्लाविटा आनी जेसन लग्ना बांदान एक जातात. तुज्या पवित्र नांवान ती सांगाता जियोंक मुखार सरतात. तुजे मांडवळे बराबर एकवटून जियोंक मुखार सरच्या ह्या बागी जोडयेक तुजी विशेष कृपा लाभय. आयच्या दिसाच्या सगळ्या बऱ्या कार्याचे तुझे आशीर्वाद घाल. कितेंच विघ्न आनी अडकळ नासतना सगळे कार्य बऱ्या तरान पंथाक पावून दी. आमचे पयलीं सुफळ जावं दी. तुज्या नांवान ह्या तुज्या भुरग्यांचे आनी कुटुंबाच्या वडिलांनी आनी मोगाच्या मनशांनी दिवच्या बेसांवा वरवीं ताचो फुडार संतोश भरीत आनी फळदायक जावं दी. ताका सर्व वायटा विघ्नांतले आनी अनवारांतले राखणवर तांणी आशिल्ले आनी भुरग्या बाळांनी सुफळ जाल्ले संतोश भरीत कुटाम बांदूंक तांकां फावो कर. तूं सदांच तांचे सांगाता आसाय म्हणलो निरंतर आनंद तांकां फावो जावं दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटाचो राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव जशें आमची मागता मुगोस आनी आमकां दाळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले समी तुजे संगाता स्नेहा भितर तूं सदैव आनी सेवेक फळ तुज्या कुशीचे जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. सौम्याक दिन वासुया तो बरो सौम्याक दिन वासुया तो बरो सौम्याक दिन वासुया तो बरो मोगा परिमिताचो गौरव दिन वासतलो सौम्याक सर्वय काळी वाकणतलो महिमान संसकाळी रचना तो सर्गाणी या संसारी रायमा सर्वांचो सदा काळी सौम्याक दिन वासुया तो बरो सौम्याक दिन वासुया तो बरो सौम्याक दिन वासुया तो बरो मोगा परिमिताचो गौरव. बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. कसो जावं सेविणी. May the Lord bless you and keep you. May His face shine upon you. And I pray that the Lord will be gracious to you and give you peace in pleasant times. May you always know that every good thing comes from Him. In troubled times, may you always know that He is right there by your side.
Now go outside, let your light shine, and let these words echo through the seasons of your life. May the Lord bless you, may the Lord bless you, and keep you, May His face shine upon you, always shine upon you. And I pray that the Lord, will be gracious to you, and give you peace. सूर्याची किरणां मोगापर जळीत आतां एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोलां मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना सूर्याची किरणां मोगापर जळीत आतां एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोलां मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना आमची काळजां आयच्यान एक जाली शिकतल्यां एका बुकार मेस्त्री मारतना आमी रडतल्यां दोगांय तुका पुजतल्यां एका लेसान पयलो मोकेलो इस्कोलाच्या बांकार उपरांत मागून सलाम विसार काल जाल्या खूब सार आमी आज घेतलो कुंगार ओकालांनी नवरो आमी भोंवताव रस्त्यार
संतोषाचे मंदिर वयर उबलें करुया कोंताचे मागणे देवा कडेन निवार म्हूण फर्माण तूं आमचे फुडें आंखवारपण आमचें आयच्यान तें बदललें संतोषाचे मंदिर वयर उबलें करुया कोंताचे मागणे देवा कडेन निवार म्हूण फर्माण तूं आमचे आणि ग्लॅडचा आणि या संध्या प्रभू श्रीच्या या देव मंदिराचे तुमचं आम्ही स्वागत करता हे सरांनी लविता अगदी लग्न सगळेचे तुम्ही स्वीकार करतात आणि अंगा सरांनी असं सर शैली गैरी वाचून या जायचं तुमका बरें मागता बरें कुटुंबा दिवची तुम्ही जाऊन हाडून तू सुरेश देव तुम्ही आशीर्वाद करून दी आणि थंयच ग्लॅडसा पयले फावटी तुझे आपल्या काळजान घेवंक तो तयार जाला तुझे क्रिस्त ताका मुख्य जिवीत आनी तेजे कुटार तेजे फुडार बरें शिकत ताका सगळे देखावांनी बरोवन दी म्हूण मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान
पावस उगल तुझ्या वेळी मुखातनी आज लग्नात एक मोठात तशीच एकमेकाच्या प्रेमी मोगात तांकां खीर कर तशीच पयले कोटी पवित्र कुंभारात तुका आपणा सुद्धा घेवच्या प्लॅटफॉर्माचेर तुझ्या पुरतेचो शिवर ते वयर त्या विमानतळांच्या सगळ्या तुझ्या पुराचे तू क्रिस्त मी तो करो दे तुझ्या सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची एका आणि राजभर सगळ्या शास्त्राच्या सस्ना उत्पत्ती पुस्तकातले वाचप सरीसखोर देव म्हणालो मनशान एक सुरू आसचे बरें न्ही हांव ताका फावो तसली सांगाती करून दितालो आनी सरीसखोरान गतीचे मातयेत हांव सर जाती आनी अंतराळाची सुकणी केली मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशां मुखार काडली जें नांव मनशान खरी एक प्राणीक दिलें तांचें नांव जावंक जाय आसलें मनशान सर जनवरां अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर जाती नांवां दिलीं पूण ताका फावो तसली सांगाती मेळ्ळी ना तेन्ना सरीसखोरा देवान मनशाक गाठ भितर घालो आनी तो न्हिदेत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली सरीसखोरा देवान मनशांतल्यान काडिल्ले बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशां मुखार हाडली तेन्ना मनशां म्हळें शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस नांव तिचें नारी कित्याक नारातावन तिका काडल्या देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपले बायलेक एकवडटा आनी हीं दोगांय एकच कूड जाता देवाचें उतर सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता
सोम्याचें जेवण. ते जेवणार आसतना जेजून उंडो घेतलो आनी अर्गां दितच तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिवन म्हणलें, घेया ही म्हजी कूड. उपरांत ताणें काल्स घेतली, देवाक अर्गां दितच ती तांकां वांटली आनी ते सोमेस्त तांतलें पियेले आनी तांकां तो सांगूंक लागलो, हें म्हजें रगत सल्लो तीर करता तें. सुमेस्त मनशां पासत वरायलेलें. सतत हांव तुमकां सांगता, देवाच्या राजांत नव्यान पियेसर ह्या फुडा दाखापळांचो रोस हांव पियेवचो ना. देवाचें उतर. लग्ना बेसांत कुटुंबा जिवीत आराम करूंक धैर्यान निर्धार घेतलेल्या जेसन ॲलन आनी लविटा आनी पयल्या फावटी जेजूक स्विकार करचे खातीर पाठासार बसून धोबी न्हेसोन माथ्यार कपेल दवरून आयतो जाल्ल्या ग्लॅडसन ॲलन आनी हांगासर दाव्याक आनी उजव्याक ग्रेट्टा आनी गब्बू आनी थंयसर फाटल्यान जेसनाची मम्मी हसन उंच आसा सेलीन आनी लविटाची आवय बापाय पीटर पॉल आनी झीटा. ह्या कार्यक्रमांत वांटेली जावन तुमचो संतोष बगूंक आयते जाल्ले आमचे पाद्र्या विगार आसात. सैरे पाद्र्याक लागशिल्ले कुटुंबाचे आनी म्हाका ह्या पयला आनी हांगासर जमलेल्या इश्टा मंत्रानो कुटुंबाच्या सैऱ्या धैर्यानो हे दोळोचो प्रस्तावनान भोव अपूर्वयान फादर जेबीन सांगलें आयच्या दिसाचें महत्व. बरो दीस तुमी विसला, सप्टेंबराची 14 तारीख जेजूच्या खुर्साचें जैत, खुर्साच्या उंचावणेचें फेस्त आज आमी आचरण करता आनी ह्या संदर्भार अपूर्वयाचे 2 गडितां हांगासर घडटा. पयलें गडीत हांव लग्ना विशीं उलोवंक कुशी व्हरता. जेजून ताच्या जिवितांत पयलें अजाप केल्लें लग्नाच्या माटवान. उदक आसलेलें तें वायनांत बदलिलें आनी त्या नव्या जोड्याची मर्याद राखली, सगळ्या कुटुंबाची मर्याद राखली. आनी थंयसर दुखाचें वातावरण येवच्या बदलाक सगळ्यां थंय संतोशाचें वातावरण ताणें येशें केलें. आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें दादलो आपल्या आवय बापायक सांडटलो आनी आपल्या बायलेक एकवटतलो आनी ती दोगांय एक जातलीं. हें देवाचें योजन आनी प्रकृतीचे नियम. पळया मनजातींक, पळया सुकण्यांक, पळया हर एका वस्तूक पळया. आवय बापाय जावन मेकळें जावन नवें जिवीत कुटुंबा जिवीत आरंभ करतात. मनीस मात्र न्ही, हर एक मनजात लेगून ती दोगांय एक जातलीं. विशेष रितीचो मोग, विविध रितीचे मोग आसात. आवयन भुरग्यांचो करचो मोग एका रितीचो जाल्यार मनजातींनी अनेक मनजातीचो करचो मोग अनेक रितीचो. पूण एक रितीचो मोग जावन आसा तो लग्नाचो मोग. तो दादल्यान आपल्या स्त्रिये लागीं आनी स्त्रियेन आपल्या दादल्या लागीं मात्र करियत जाल्लो. आनी असलो मोग करूंक जेसनान आनी लबेटान निर्धार केला
आनी ती आज हांगासर हजर आसा. रैल दवचे जाल्यार 2 पाटे गरज. एका पाट्यार धांवतात आतां धांवतात न्ही जेसन पळोवन आयज धांवतात. पूण आमी शिकता आसतना पुरा एका पाट्याची रैल आमी चिंतूंकूच नासलें. 2 पाटे गरज. एक पाटो असो आनी एक पाटो तसो दवरल्या जाताय ना. समानांतर जाय पॅरलल त्या वेळार मात्र रैल बरें धांवता. लग्नाचे वेतान दादलो आनी स्त्री पॅरलल. पयलेच्या चिंतात तशें नासलें. दादलो सुप्रीम आनी बायल किरकोळ. त्या देखून दादल्यान सांगिल्लें बायल्यान आयकत जाय एक. दादल्यान मुखल्यान चलत जाय बायल्यान फाटल्यान चलत जाय. हांवें मुस्तुडी पळयलां त्या दळाय पळयतना दादलो मुखार बायल फाटल्यान. आतां हांवें थोडे कडेन करनासात आमची क्रिस्तांव जिल्ली म्हणी जाल्यार पूण क्रिस्तांव बाय भयणी आनीक तशें चलोन आसा. पूण सुमया जेजून दिल्लें चिंताप उलयलेलीं उतरां आनी दिल्ली आमकां जाणवाय सांगता की ती दोगांय समासम जावन आसात. उंच आनी नीच म्हणून ना. आयच्या सुवार्थेन आमी पळयलें जेजू ताचें मांस आनी रगत दिता. रगताक मांसांतान विंगड करूंक जाताय जायना. शेक्सपियरान बरयल्ली एक काणी आसा. अखेरीक त्या मनशाक बचाव करूंक 1 pound ऑफ फ्लॅश दिजय म्हणल्या वेळार ताका आयलेली आलोचन एकच. आतां 1 pound ऑफ फ्लॅश कशें काडचें. ताणें म्हणलें खाली फ्लॅश यू कॅन टेक बट नॉट द ब्लड. कितें करतलो. 1 pound फ्लॅश एका मनशाचें काडिचें जाल्यार ताचो रगत येताच. यू कॅनॉट टेक द ब्लड ओनली द फ्लॅश. तितल्यार ताचें आर्ग्युमेंट पुरा चलवलें आनी ताणें कांय करूंक जालें ना. ही काणी लांब आसा त्या देखून हांवें मोठव्यान काणी गोत्ता आसल्यांक मात कळत. कुडीतावन रगत विंगड करूंक जायना. तें एकच बरसून आसता. एक दादल्या तावन आपल्या स्त्री एक विंगड करूंक जायना. जेजू जावन आसा मस्तक आनी पवित्र सभा कूड विंगड करूंक जायना. कित्याक तो बांद दादल्याचो आनी स्त्रियेचो पवित्र बांद जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूंक नजो म्हणून ताणेंच आमकां शिकयलां. देवान दादल्याक घटमूट कूड दिल्या कित्याक काम करूंक आनी कुटुंब सांबाळूंक कुटुंबाक जोड हाडूंक आनी स्त्रियेक एक मोवाळ काळीज दिलां कित्याक ताणें कुटुंब बांदूंक भुरग्यांक वागोवंक आनी ती दोगांय तांचें काम करचें जाल्यार समस्या ना. दादलो मनीस बायल मनशाचें काम करीत जाल्यार आनी बायल मनीस दादल्या मनशाचें काम करीत जाल्यार समस्या सुरू जाता. नुस्तें कडेन समस्या सुरू जावचे तशेंच तांचें काम केल्यार देर इज ए हार्मनी इन लायफ. त्या देखून सक्कट समाव येता. काजरी मोग बोगणांनी आराम जाता. उमाळ्यांनी मुंदरसून वेता आनी तो भोव आकर्शणाचो मोग जावन आसा. 3 हंत आसात मोगाचे. आतां तुमी फर्स्ट हंतर आसात दोगांय. रोमॅन्स रोमॅन्टीक लव फर्स्ट स्टेज. एन्जॉय युअर लायफ. मुंदरसून वेता आसतना इट वील टर्न इनटू रेस्पॉन्सिबल लव. भुरगीं जातात आतांचे बरी रोमॅन्स करूंक जायना. भुरगीं रडतात रात न्हिदोंक जायना. सीक पडटात आस्पत्रेक व्हरचे. रोमॅन्स इल्लें उणें जावन रेस्पॉन्सिबिलिटी येता. आनी तिसरो जावन आसा हंत सॅक्रिफिशियल लव. हें म्हज्या नातवा खातीर हें म्हज्या नाते खातीर म्हाका नातल्यार वटणीन तांकां जाय. म्हाका कशेंय चलता म्हजे दीस जाले आनी मुखार तांचे दीस अशें चिंतप चिंतचोत वेळ. हे तिनी हंत तुमकां मेळोवन दीत म्हणून आयच्या दिसा आमी मागता. काजरी जिविताचे 4 दुस्मान आसात.
पहिलो जावन आसा दुबाव, दुसरो जावन आसा सोरो, तिसरो जावन आसा स्वार्थ आनी चवथो जावन आसा दुडवा भांगाराचो विशेष मोग. हा जर घट्ट करून दवरी जाय जाल्यार ताका 4 खांबे आसात आनी ते जावन आसात पयलो मोग, ताच्या उपरांत विश्वासीपण ना जाल्यार मोग घेता. तिसरो जावन आसा सांगतपण, सांगता वेचे सांगता येवचें ताका म्हत्व आसा. वट्टूक रावचें, कित्याक दुसऱ्या चिंता चिंतूंक अवकाश ना आनी कोणी तुमच्या विशयी पाडीची दिना. ही केदोळे सांगता आसात नाजाल्यार कशें विंगड करचें म्हण चिंतले आसता. सांगतपण आनी चवथें एकामेकाक समजून घेवचें, अंडरस्टँडींग ईच अदर. म्हजो घोव म्हाका समजोंकूच समजना, हांव एक उलयल्यार तो आनी एक उलयता. जाय सबार कडेन जावचें समस्या तेच. ताची आनी म्हजी फ्रिक्वेन्सी लागना म्हणटात. तो हाय फ्रिक्वेन्सीर उलयल्यार आनी हांवें लो फ्रिक्वेन्सीर उलयल्यार कशें लागचें. ग्रेटा केल्ले मोबायल गपूक मेळटाय. दोगां कडेन मोबायल आसा, बरे बरे मोलाचे मोबायल, स्मार्टफोनां. ग्रेटा केल्यार ग्रेटाकूच मेळटा, गब्बू केल्यार गब्बूकच मेळटा. ताका पर्टिक्युलर हें मॅचिंग दवरला. एका त्या नंबराक करतना त्याच नंबराक वचत जाय. तशें जाल्ल्या निमती हे खाजरी जिविताचे 4 खांबे तुमी घट्ट केल्यार तुमची लग्ना बुन्याद घट जाता. आयच्या प्रसंगाचो पयलो भाग अखेर करतना एक वाक्य हांव तुमकां सांगता. रात आती है सितारे लेकर, नींद आती है सपने लेकर, सवेरा आता है कोयल का गान लेकर. हम सबों की आशा है आज की शाम आए, आप दोनों के लिए सारी सारी खुशियां लेकर. ऑल द बेस्ट. आमचो ग्लॅडस्टोन पळोवन जावं म्हाका सगळो तांचेंच नांव काडटात. डॅडीचें काडटात, मम्मीचें काडटात. म्हाका हे बसयला न्ही हांगासर फाटासर. धाकटो भुरगो आसतना मातशें वर लायलें हांवें गे. पळय पळय हात जोडूनच येतलो. हात जोडून तेशेन, हात जोडून तेशेन, सगळो वेळ हात जोडूनच आसतलो तो. बेसांव मागूनच आसतलो. ही बेसांवां दिल्ल्यान हात इतलो व्हड जालो. येदोळ म्हणसर बांकार बसतलो, आज खदेलार भोव सोबीत दिसता. धोबी न्हेसोण, क्रिस्ती वडविकेची बायली खुणा आज तो न्हेसला. आनी आयच्या दिसा ताणें आनीक बरो भुरगो जावंक निर्धार केला म्हूण म्हाका कळीत आसा. पाद्रे जावची पुरा लक्षणां ताचे थंय आसात म्हणून मस्त जाणांनी सांगलां. आनी म्हाकाय तशेंच दिसता. कितें म्हणटाय तूं? पळय मो पळय न्ही हळे आतां उलयना लज दिसता. आसूं न्ही कितेंय जावं. ताणें पाद्रे जाय जाल्यार ग्रेटा आनी गब्बू तुमकां इल्लें काम आसा. तें काम तुमी सारकें केल्यार तो जाता. बरें शिक्षण, बावल्या बरें शिक्षण ताका मेळत जाय. तें धड मेळ्ळां आनी मेळत जाय. आवय बापायची बरी देख ताका मेळत जाय. वेळार ताका तिदवी जाय. थोडे फावटी भुरगीं चूक करतात, जाय म्हण करनात पूण वेळार तिदवी जाय. जबाबदारी दी जाय. झाडूंक शिकयचें. येता झाडूंक? झाडूंक येता रे. झाडूंक शिकयचें, आयदनांदूंक शिकयचें, ल्हान ल्हान कामां पयलेंच शिकयचें. वेळाचो प्रयोग करूंक शिकयचें. मोबायल उणें करूंक शिकयचें. वेळार घरा येवंक, पाड भुरग्यांची इश्टागत सोडूंक हें पुरो शिकयलें जाल्यार ह्या वेळार बरो भुरगो जावन फादऱ्यापाक पळयता. सद्दां फादरे वेळार उठता, हांवें उठचें अशें म्हणून खरी की वेळा वेळार खर बरो भुरगो जातलो म्हणलें खंडीत.
आवय बापायक मान दी जाय इस्कॉलांत पोखरीपणा उणें करी जाय करना तो न्ही पोखरीपणांत करना तो अशें एक बरो भुरगो जातलो म्हणून निर्धार करी जाय आनी आवय बापायनी ताका सहकार दी जाय जेजू बरो भुरगो जावन आसलो आवय बापाय विदेय जालो म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता जेजू जायराच्या घरा घेतना जिवीत व्हरून गेलो जिवीत कित्याक जायराची धूव मेल्ली ताका जीव दिलो जाक्येवाच्या घरा वेतना तो समाधान व्हरून गेलो जाक्येवालाक पयसो कितलो कुस्तामसर आसलो सगळ्यांक लुटून मारन आनी कितें कितें करून पयसो केल्लो पूण समाधान नातल्लें थंय येतना समाधान व्हरून गेलो मोरी मगदलेनाच्या घरा वेतना संतोष व्हरून गेलो तिका संतोषच नातल्लो कुडीचो संतोष तिका मेळ्ळो जावंक पुरो तो तात्कालीक नीज संतोष नातल्लो तो जेजू व्हरून गेलो पेद्रूच्या घरा वेतना पेद्रूची सासू माय न्हिदून आसली भलायकी व्हरून गेलो भलायकी व्हरून गेलो थंय आनी तुज्या घरा आज येतना तुज्या काळजांत येतना काले हाडून येता सांग पळया म्हाका काले हाडून येता ग्लॅडसन समाधान हाडटा संतोष हाडटा भलायकी हाडटा आनी जिवीत हाडटा त्या देखून हें सगळी बरेपण जेजून केल्लें तें तुजें थंय येवूं दी म्हणून आमी आशेता आनी तुका बरी भलायकी लांब आवक आशेत आसतना जेसन आनी लवेटा तुमचें काजरी जिवीत नंदन जावं दी देवाच्या आशिर्वादांनी भरलेलें जावं दी भुरग्या बळाच्या देण्यांनी भुरग्या बळाची देणी तुमकां फावो जावं देत म्हण आशेवूं सम्या जेजूक लागीं ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटेली जाता मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आणि हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुम्ही या देव मंदिरांत आयल्या या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता आणि पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासी रावों आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळोवंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता ह्या पासत तुमचें मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां जेसन आनी लविटा कोणेंच बोल करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मनान लेखूंक तुमी तयार आसात हांव तयार आसा देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात हांव तयार आसा हांव तयार लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कापलात उसारात हांव जेसन तुका लविता म्हजी पतीन म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुका तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता हांव लविता तुका जेसन म्हजो पती म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान बरो
जे देवान जोडिला ते मनशान मोडू नये. यो मुदयो आणि बंगार तुमच्या मोगाची आणि विश्वासाची खुणा म्हणून तुम्ही एकामेका दिवंक वेतात तांचेर सर्वेस्परू आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. लविटा म्हज्या मोगाची आनी विस्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. जेसन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता, बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. भावन आणि भयणीनो, लग्न संस्कारांत एकवटलेल्या जेसन आनी लविटाक देवाच्या कृपेचो आदार गरज आसा. तशेंच ग्लॅडसन ॲलनाक जेजूक आपल्या काळजांत घेतलेल्या वखदां बरी जिणी जिवोवंकी कृपेचें बेसांव गरज आसा. देखून आमची मागणी आनी प्रार्थना जेजू समोर आमी हाडणे बिया. आमच्या बापा साहेबाक, विस्प साहेबाक आनी अख्ख्या संवसाराची पडलेले क्रिस्तांव पंचेक दिसान दीस अदीक मोगान आनी भाग्यवंतपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. तुमची जबाब, दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. ह्या लग्नात एकठांय जालेल्या जेसन आनी लविटा हांचे काना नगरांत लग्नाची परब पवित्र केलेल्यान आशीर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाची दुरून नातलेले गांठीन तो बांदू म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. तांच्या भुरगे उदेशी तांचेर आशीर्वाद पडूं म्हूण आनी आपल्या भुरगेपणाचो मोग करतली तोच मोग तांकां शंभरांनी पाटी मेळो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. क्रिस्ताची सवस्ताय सदांकाळ तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबांत भरूं म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. सगळे क्रिस्ती कुटुंब भावार्थाचे मागण्याचे आनी आपणाकच विसरून पेलाचो मोग करतली परतलीत देख जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. सर्गींच्या आमच्या दयाळ बापा, आमी तुझ्या भुरग्यांनी तुझ्या पांया तळा दवरलेली मागणी आयक. जेसन आनी लविटाक त्या लग्न बेसान तूं आशिर्वादीत करून बाळगून दवर. तशेंच ग्लॅडसनाकी कृपेचें बेसांव दी. हें सगळें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मुझे आनी तुमचे हे बलिदान सर पदवीदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनेतरी महिमेक आमचे नेके पयस बिचा देवा सर्वीस पोर मानून घे. प्रितीच्या बापा संतोषवरीत काळजान आमी तुका ओपतावन ती देणी दयाळपणी मानून घे
लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकवट आयल्या तर तुजांचो करो बापय देखून तूं सुद्दां सदां एकवटलेली माय पासान सांबाळ हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून हे जेणे पवित्र करना आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कसमरण सुसूंगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो सोमारकुंची. तेच परी जेवण जाता आसतना खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्यांनी सासणी कराराचें हें रगात पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसो तें वारोतलें हें म्हज्या उडासाक करात. बाबार्थ सोगूत परगटुया. Yas Jesu orvin, Yas Jesu sangata, Yas Jesu tai, पवित्रात्मेच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वोन्ननानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरन ताणें शिकयलेलें प्रार्थना सगळे आमी सांगाता म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बदोस आनी आमकां ताळें पडोवं दिनाका गोमाळ्यांतली आमकां निवार. ಒಕ್ಕಲಿನ ಅವರಣಿ ದಿಬಿಗಾಲ್ಚಿ ಉರುಳನ್ನು ಬೇರಾವಣಂತೂ ತಂಚೆ ಗತಿಯ ಮಾ ಪ್ರಾರ್ಥನಂತೆ ತನಗೆ ಭಾಗ್ಯುಂಚಿ लग्न बेसे भितर सुरोनो विदेशी आयिल्ल्या जेसर आनी लविटा सदां एकवटली दवर म्हणून सर्वेस्पर आमच्या बापा लागीं आमी मागुया. पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारके सोडसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तुवें तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत पंथा पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्काराचो स्थापसो वेळ पावताच तोच भावार्थाचो लग्ना संबंध जेजू आनी पवी सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंधाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर जेसन आनी लविटा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी कलतेपणी मागता. बापा लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमच तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटात ते कुठां मिनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे संदेश जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे लविटाक तुज्या शुभम देण्यानी बरें पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पळोवन आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ती सोबोवं. ह्या तुज्या पुता जेसनाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापाय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा तुजे मुखार लग्न संस्कार एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक
ती तुजी भुरगीं आयकतात तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणान वांटो घेवंक पावो क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या फातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. मोग असो आनी एकवट असो गुज जावं एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती तिच्या जेवणांत वांटेली जावं जागा पयलेली आमी सगळीं सुभागी. प्रार्थुयाम. सर्गींच्या बापा जे सणांनी लाविता तुझ्या पुता आणि दुवेच्या लग्ना दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. त्या दोन्ही देण्यापासून तुका दिन वाचून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागीं मागणे करता.
लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाव आनी भयण सदां तुका एक पोटलेली रावूं आनी आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग सगळ्यान कळीत करूं तशेंच ग्लॅडसन आमचो धाकटुलो भुरगो तुज्या मोगाच्या बांदांत येवकरिस्ताद्वारे वाडात तूं वसूं हें सगळें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सोवें आसो. लग्नाचो विशेष आशिर्वाद जोडच्याक जेसन आनी लविटा तुमचे तकली बागया. सर पदवीदार देव बाप आपल्या संतोशान तुमकां भरूं आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक निर्मूळ. देवाचो एकलो सुपूत सुखान तशें दुखान तुमची खाकूत करूं आनी तुमकां आदार दिवं. देवाचो पवित्र आत्मा तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच भरूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. सर्गींच्या बापा तुज्या पुता जेजूचो पास्कनचो गोट भक्तीन भावार्थान संभ्रमूंक तुवें आमकां भोव केलाय. भगिवंत माये संगी तुज्या पुताचे कश्ट मरण आनी जिवंतपण नियाळूंक आमकां आदार जावच्याक ह्या रोजारमयेच्या कोंताचेर तुजो दयेन आशिर्वाद घाले आनी हे आमचे यात्रेक पयण संभावून सर्गींच्या राजाक येवंक तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमकां फावो कर. हे सोम्या जेजू क्रिस्ता मनशाकुळाच्या सोडवणदारा तुज्या मोगा बसोन आनी तुज्या मायेच्या कार्मेल दोंगराच्या बगेवन तूं आमकां मुरयेच्या मोगा बसोन वो तुजो साकोर ग्लॅडसान व्हडा भक्तीनी बेंतीन आनी कोंत घालतलो. तुज्या हातान उजव्या हातान तूं ती पवित्र कर आनी तिचे विनातेन खोट्या दुस्मानांतले बचाव जावन मरणा पर्यंत तुज्या कुरपेंत तो तीर रावोंदी जो जे तायन राज करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन.